आमी जे कितें करतात ते लिगल करतात। आमचे कडेन सगळे लायसन्स आसात। फक्त हो पैशांचो पावर वापर करून आमचेर हो आमकां जो हॅरसमेंट चल्ला तेजे अगेन्स्ट आमकां जर लढो दितलो जाल्यार तुमचे सारके लोकांचो आमकां पाठिंबा जाय। त्याच बरोबर आमच्या मदीं आसात आमचे कावन्सिलर बाब शुभम कुमार पंत, तुमचो असो तेका आमचो असो बाब धीरज गांवकर आसा, आमचे सायमन बाब आसात, आमचे पंच आसा आगोंद पंचायतीचे बाब रामनाथ वेळीप, आमचे आगोंद पंचायतीचे सरपंच आसात बाब निलेश पागी, आमचे राजेंद्र देसाय आसात। हांव नांव घेना, ज्या ज्या लोकांनी जे पॉलिटिकली सोशली जे इन्वॉल्व आसात हे सगळ्यांनी, शांताजी सर आमचे मदीं आसात, हे सगळ्यांनी आमकां तेंको दिलो आनी तुमचो असोच पाठिंबा आमकां जाय। कारण तुमचे शिवाय हे आमी आतां ही जे युद्ध आमी लडपाचें आसा हें तुमचे शिवाय जायना। आमी हें युद्ध हातीन लडपाचें ना, हें आमचें लिगल बॅटल आसा आनी ती लिगल बॅटल आमी फायट करतले आनी आमी जिखतले आनी आमकां ह्या सरकाराचो तेंको आसा। आमकां कोणाचीच गरज ना, आमकां मुख्यमंत्र्यान सांगता तुमकां भिवपाची गरज ना। सो ह्या मुख्यमंत्र्याच्या आश्वासनाचेर रावन आमी लिगली जी आसा ही बॅटल आमी फायट करतले। सो म्हाका दिसता हांव मागतां आमचे असोसिएशनाचे वायस प्रेसिडेंट पंकज गांवकराच्या लागीं ताणें एक 2 मिनटां ब्रीफ करता। ह्या सकाळी जो आमी णवाक कॉल दिल्लो सगळ्यांक एकठांय जावपाक, आज आगोंद हो एकूच इफेक्ट जाल्लो असो भाग ना, पूण हांगा जे उबे आसा ते आगोंदकार आसा, पाटणेकार आसा, पावळेकार आसा, कोळेकार आसा आनी खोला सगळे काणकोणकार म्हणून आमी एक जाल्ले जे आसा ते सगळे काणकोणकार हांगा आसा। तुमकां सगळ्या मनाक काळजासान येवकारता, आज खूब खोस भोगता। आमी हाचे पयलीं एक कन्न दाखयल्लें आसा, जो आमच्या धंद्यार वायट नजर दवरता ताका आमी केन्ना ओगी रावचे ना, कित्याक हो धंदो जो आसा तो आमी लिगली करता। आनी फाटली कितलीशीं वर्सां आमी हे त्रास काडून जाले, हे त्रास काडल्या नंतर आमचे फक्त क्रिस्तांव भावूच न्हू तर आमचे जे पागी समाजाचे लोक आसात, आमचे बाकी देसाय समाजाचे, हे प्रत्येक लोक थिंग वचून मेणवात पेटयतात आनी प्रत्येकाचो त्या देवाचेर भावार्थ आसा। अशा खुर्साक सुद्दां त्यांनी नोटीस काढली आनी सील मारपा पर्यंत तेंची मजल गेल्ली आसा। सो भावानो आतां आमी विचार करपाक जाय। सो ताका लागून विकास बाबून सांगला तशें हांव मागतां निलेश बाबा कडेन ताणें आमकां एक आश्वासन दिवचें की ते जी गेट तेमी घातला लिगल जर गजाली आमच्यो जर सील जावंक शकतात जाल्यार ती इलिगल जी गेट घातला ती गेट डेफिनेटली तुमी काडटले। हांव मागतां तुमी एक 2 मिनटां। आगोंद पंचायतीचो सरपंच निलेश पागी, आयज एक तुमकां आव्हान करता। आयज हांव एक फिशरमॅन आनी ह्या फिशरमॅन भावाक खबर आसा कासोय कितें, टटल कितें, नेस्टिंग कितें हे ह्या फिशरमॅन भावाक खबर आसा। हे एक टायम असलो आसलो आमी फिशरमॅन जेन्ना ही कासोय वयर येताली सांगपाक ताका इल्लोसो कायदे आसा, पूण हांव ओपन करून सांगता। एक फंक्शन जातालें, फंक्शन टायप जातालें, ती कासोय येवप कापप सगळ्यांनी वांटून घेवप, सगळ्या खबर आहा, आख्खी गोंयभर खबर आहा। आनी ही परंपरा गोंयची परंपरा आसली, पयले फिशरमॅनाची परंपरा आसली। एक कासोय येवप, कितें जातालें फिशरमॅन त्या टायमाचेर हार्डली 50 रुपया कितें तरी जोडटाले, 50 ते 100 रुपया जोडटाले। आनी ती एक कासोय लोकांक मेळप म्हळ्यार एक लॉटरी लागताली आनी ती लॉटरीची एक मार्केट लागतालो, मार्केटीक ती कापताले, सगळे खाताले, आमी फिशरमॅन आमी खाताले। पूण जेन्ना आमकां बी बाबा कळ्ळें हे एनवायरमेंट सांबाळून दवरपाक जाय, जेन्ना बांदेकारान स्वर्गीय बांदेकारान जेन्ना एक पुजा करून ती कासोय सोडली तेन्ना ह्या फिशरमॅनांनी त्या कासोयेचेर अत्याचार करपाचो एनवायरमेंट म्हणजे कळटतकीच ते बंद केलें। आमकां खबर आहा कितली कासोय येताय, कितले पील घालताय, कितले मरताय, आमकां खबर आसा। पूण जेन्ना हे बिझनेस स्टार्ट जाला तेन्ना जशें बिझनेस वाडला तशें कासोय बी वाडलाय। आमी कासयाचेर केन्ना अत्याचार केलो ना, जसो जसो बिझनेस वाडत गेला तसोच कासोय वाडत गेला। हांव गव्हर्मेंटाक इतलेंच सांगूंक सोदता, तुमी एनवायरमेंट ऑफकोर्स एनवायरमेंटाचेर आमी सगळ्यांनी विचार करूंक जाय, पूण जसो तूं एनवायरमेंटाचेर विचार करता तशेंच गांवच्या लोकांचेर विचार कर। आयज ह्या 5000 लोकांचेर आगोंदेचे लोक आसाय त्या लोकांचेर विचार कर। त्या लोकांचें कितें, जो आगोंदेचो 5000 लोक आसा त्या लोकांचें कितें? आयज आमी फिशरमॅन भावचे पळय कोस्टल आहाय, रेंदेर भाव सगळे कोस्टल आहाय, ते स्लायटली कन्वर्ट जायन आमी ट्युरिजमा येयले आसाय। तेमचें कितें तुमी सांगाय, ट्युरिजम सोडा आमी परत कासयमार खाता मरे ते। आमी फिशरमॅनांनी करपाक कितें? आमी फिशरमॅनांनी करपाक कितें? आमगेलो धंदो तुमी बंद केलो, ट्युरिजम पार्ट बंद केलो, मागीर फिशरमॅनांनी करपाक कितें?
फिशरमॅनान तेच करचें पडना परत आमी एनवायरमेंट बी राखपा आसाय आनी धंदे बी करपा आसाय. मागता सगळ्या कडेन हो प्रोटेस्ट जातलो मोठो जातलो. जो कोण एक जे म्हणटा न्हू जो कोण एक शामील आसा न्हू तो फसतलोच 100%. पूण हांव सगळे काणकोणकारांक मागता जेन्ना आमी आवाज करतले मोठे करतले आनी कोणा सोडपा नाय. देव बरें करूं. फोकस नोटीस काडली आसा आनी ती इल्लीक आसा ताका आमी थोडोसो कायदो आसा तो आमी कायदे एज अ सरपंच जाल म्हणून झपाट करून कितें करूं शकना. कायदो आसा कायदो पाळचो पडटा. तो कायद्यान ताका शोकेस काडला तेजेर प्रोसिजर जातलो आनी कितें एक्शन जातलें. हायकोर्टाच्या निर्णयाक मान्यता दिली आनी म्हाका दिसता पयले फावटीक आख्या गोंया भितर एक हिस्ट्री आसतली. अवघ्या 2 ते 3 पुलीस डिपार्टमेंटाचे कॉन्स्टेबल्स घेवन इतली मोठी 67 अस्थापना सील केली गेली. हाजे वयल्यान आमी एकूच मेसेज दितात आमी ज्युडिशरीच्या अगेन्स्ट नात, आमी सरकाराच्या अगेन्स्ट नात. आमच्या ज्या पोटार ज्या मनशांनी पांय दिला आमी तांच्या अगेन्स्ट आसात आनी हो लढो आमचो तांच्या अगेन्स्ट चालूच उरतलो. आज आमी पिसफूल प्रोटेस्ट केला. सो हाजेर तेणी म्हाका दिसता बोध घेवचो ना जाल्यार आमकां वेगळे पद्दतीने प्रोटेस्ट करपाक येता तोय आमकां करचो पडटलो. हांव मागतां आगोंद पंचायत जे आसा आनी आगोंदचो जो टुरिजम बेल्ट आसा हाजेर सगळ्यांचो दोळो आसा. कारण आख्या वर्ल्डाचेर एक बरी शांतता प्रिय असो बीच एशिये भितर नंबर 1 बीच म्हणून खुबदां आमकां नामणी मेळिल्ली आसा. अशा बिचाचेर ह्या दिल्लीकारांचो दोळो आसा. सो ताका लागून सरकारान आमकां ह्या दिल्लीकारांक हांगच्यान धांवडावन घालपाक ज्या लिगल बाजू ज्यो मांडून आमकां जे पळय कितें लिगली आमकां जे धंदो करपाक मेळटा तो करपाक दिवचो. आगोंद बिचाचे एक हिस्ट्री आसा. म्हाका दिसता 25 डिसेंबर म्हणजे क्रिसमस जो वेकेशन आसता त्या टायमाचेर आमी पळयलां आसतलें गोंयांक न्हू सगळे इंडियेभर की मोठी पार्टी जातात, रातभर म्युजीक वाजता. पूण आगोंद म्हणटा एकमेव बीच आसतलो त्या बिचाचेर क्लासिकल नृत्य जातात, त्या बिचाचेर फुगडी घालतात, त्या बिचाचेर आमी हें करतात आमचे दिवली नृत्य करतात. आमचे म्हाका दिसता मुद्दम नांव घेता मधू कॉटेजीस. तेमी सादारण 15-20 वर्सां पयलीं परंपरा घातली ती तशीच चालू आसा. आगोंद बिचाचेर सादारण 10 जाले की अशें दिसता की आगोंद बीच हो बंद काय म्हणून. 10 नंतर कसली एक्टिविटी जायना. आज पर्यंत सावंडाक लागून कसले एक कंप्लेन सुद्दां आगोंद बिचाचेर आसपाना. ना जाल्यार तुमी रिकॉर्ड काडून पळोवचो. अशा एक शांतता प्रिय आनी एक बरे वातावरणाक आमी हो धंदो करतात. ह्या धंद्याचेर आमच्या ज्या मनशांनी पांय दिला तांकां आमी सोडचे ना. आमी तांकां सोडटले, आमी तांकां सोडटले. आमी सगळे एकवटान जर रावली जायत आमी हें सगळें शक्य आसा आमकां हें करपाक. आज ह्या आमच्या पिसफूल प्रोटेस्टाक आमचे काणकोणचे आमदार तशेंच गोंय विधानसभेचे सभापती हांकांय आमी निवेदन दिल्लें आनी ताणें आमकां सांगलें आपूण आसतलो. पूण काही कारणां लागून ताणें आमकां एक मेसेज पास केला. आज विधानसभा सुरू जाला आनी सभापती असल्या कारणान तो आज आमच्या मदीं ना. पूण ताणें आमकां सांगलां आपूण ज्या वेळार काणकोणकारां खातीर सदांच आगोंदकारां खातीर आपूण सदांच आसतलो. तुमकां जो लिगल सपोर्ट जो सरकाराचो सपोर्ट जाय हो आपूण दितलो आनी आपूण सदांच तुमचे फाटल्यान आसतलो. सो आज आमचे बरोबर ह्या प्रोटेस्टाक आमकां तेंको दिवपा खातीर आदले आमदार विजय पैखोत हे आयिल्ले आसात. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. कारण तेमी मुद्दाम येवन आपलो सपोर्ट आमकां दाखयलो. स्टेक होल्डरांचे हांव मनाकाच्यान देव बरें करूं म्हणटा की आमचे एक उलोर तुमी इतले मोठे संख्येन हांगा भायर सरले. थोड्यांक कित्याक लागून मोर्चा कित्याक लागून प्रोटेस्ट ही खबर ना, खुबशे लोकांक खबर ना. तरी आसतना तेमी भायर सरले. हो आमच्या पोटा पाणयाचो प्रश्न आसा. कितली वर्सां जी आमी कश्ट करता आनी धंदो करता, 5-6 जाणांक कामाक लायता, ते सगळे शक्य आहात जेन्ना धंदो आमचो चालू उरतलो तेन्ना. अल केमिस्ट म्हणल्यार तुमकां दिसतली सादी कंपनी न्हू, इट्स अ मल्टीनॅशनल कंपनी. आनी ते कितें करता 5 जाणांची फौज लायला तेंच्यांनी एडवोकेटाची. 1 आनी 2 न्हू 5 जाण. आनी जाय जाल्यार आनीकूय 10 जाण लावूं शकतात. डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट पर्यंत व्हरपाची तेंची तयारी आहा. आतां आमी काणकोणकार आमी धाकटो धंदो करता, आमचे कडेन तेंचे कडेन फायट करपाची इतली कॅपॅसिटी ना. कायदे तेमी जाणा आमी जाणा. आमी कायदेशीर जो धंदो इतली वर्सां करता, आमचे कडेन जे लायसन्सां आसा आनी जे सगळे गव्हर्मेंटान आमकां कायदेशीर लायसन्स दिला
त्या आधारान आमी धंदो करता. आयज पळोवपाक गेले जाल्यार होच समज एक कोर्टान ऑर्डर दिलो खंयचोय, तुमकां खबर आसतली होच कोर्टाचो ऑर्डर आनी खंय लागू शकता. हेच जजमेंट आनी खंयच्या बिचार व्हरूंक शकता. आयज आगोंदा, फाल्यां पोरजी आसतले, आगोंदा आसतले, मांद्रे आसतले, हे खंय लागू शकता. गव्हर्मेंटान हेचेर स्टडी करची, कितें उरला ते कायदेशीर कितें करपाचें उरला ते तेंच्यांनी करचें आनी आमकां मदत करची. हेच ऑपॉर्च्युनिटी घेता हांव आमचे काणकोणचे आमदार आनी आमचे सभापती तेंच्यांनी वेळोवेळ आमकां मदत केला. जाय पडले तेन्ना आमकां ऑथॉरिटी कडेन मिटींग करून दिला, आमची मागण्यो, आमचे डिमांड्स, आमचे ग्रीवेन्सीस मांडून दिला. तशेंच आमचे चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत तेंचे कडेन आमकां 2-3 फावटी तेंच्यांनी वेले, आमचे कारणे आयकून घेतले आनी आमकां आश्वासन दिलां की लिगली कितें जाता तें आमी तुमकां हेल्प करतले म्हणून. आमी केन्नाच उलो मारिना की रस्त्यार या म्हणून. खूब वर्सां पयलीं अशेंच जाल्ले पर्यावरण सुरक्षा समिती, तशेंच तेंच्यांनी आगोंदा केस घातलेलो सेम बेस टर्टल नेस्टिंग सायट म्हणून. तेन्ना सुद्दां आमी हांगा 2-2.5 लोक जमलेले ते डिमोलिशन येयल्ले म्हणून. तेजे पयलीं एलेक्स पेरेरान केस घायल्ली NGT पर्यंत 4 वर्सां ते थंय चलयली आमी केस. NGO उठसूट कंप्लेनी घालता, लोकांचे हाल कितें जातले. हो आज 67 शेकां बंद पडली, एक शेका जवळ जवळ 25-30 लोक कामाक आसता, जवळ 20-30 सप्लायर आसता. तेंच्यांनी आपले रीण काडले आसतले, लोन काडले आसतले, फुडें प्लॅनिंग केलें आसतलें, ते तांकां फ्युचर तेंचे कितें ते कळना, क्वेश्चन मार्क जाता. कासो येता मागीर ते बिचार येता. 300 मीटर पयस आगोंदा 300 मीटर पयस दोंगरा सुद्दां कोणाचे घर सील केला, थंय कासो येता. हो प्रश्न अमन गुप्ता म्हणून तेंच्यांनी एक प्रॉक्सी म्हणून काडला. प्रॉक्सी म्हणजे कितें, चल रे बाबा फुडें हांव फाटल्यान ना तुज्या. अमन गुप्तान एक कंप्लेन घातली, PIL घातली, पब्लीक इंटरेस्ट लिटिगेशन. आख्खे बिचाक लागता ती. ताका सपोर्ट करपी ऑल केमिस्टान इंटरव्हेन्शन एप्लिकेशन घातलें की आमी सपोर्ट करता तुमकां म्हणून. ते दोनूय एकूच अशें आमचें म्हणणें आहा, तशें आमी बरोवनूय दिला. हेजेर आमी सरकारा कडेन मागताय चवकशी करची. आमी कोर्टानूय हे डॉक्युमेंट दिल्ले आसा. 90चे पयलीं चालू जाल्लो, आज खंय तरी फ्लरिश जावपाक लागला. अशीच खुबश्या लोकांची वायट नजर आसतना आमी आमचो प्रोसेस जो आसा, जो आमकां एवरी इयर काडपाक पडटाले, घातले नंतर काडपाक पडटाले. 6 म्हयन्याचो बिझनेस आसलो, अशेंच काडटाले घडटाले, हे सगळें जातना आमकां ह्याच सरकारान म्हणजे आमचे आदले मुखेलमंत्री आनी देशाचे रक्षा मंत्री जे मनोहरभाई पर्रीकर आसले, तेणे आमचे राजेंद्र नार्लेकर आसत, पार्सेकर सर आसत, हे जे सगळे जे आसा हेंच्यांनी आमकां खंय तरी कायद्यान हाडून खंय तरी जितले जाता त्या हातून आमकां बसून दिले आनी फाटले 2018 सावन आमी बरो धंदो किंवा आमकां बरे चड फ्लरिश जाल्ले. पूण असे काही जे लोक आसा जे वायट दृश्टी हाजेर घालता आनी आमकां सगळ्यांक जे त्रासांक घालता, आमी आज जो प्रोटेस्ट जो केल्लो आसा हो तांकां मेसेज आसा, सरकाराक न्ही. हो मेसेज त्या लोकांक आसा जे हांगा कोण वायट नजर घातले, ज्यांचे वायट नजरेन तुमी वायट कृत्य हांगा करपाक सोदतले. आमी सगळे काणकोणकार एकठांय जातले, खंय आसूं ते काणकोणान सगळे एकठांय जातले आनी तुमकां हांगच्यान हद्दपार करतले. सगळे एक जावन हद्दपार करतले. हांव फक्त आमच्या सरकारा कडेन इतकेच मागता, वेळोवेळ आमकां आमचे आतांचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी आमकां खूब मदत केल्ली आसा. आतांय तुमचे कडेन सरकारा कडेन मागता, आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन मागता, तशें आमचे आमदार तेंचोय सपोर्ट आमकां सदांच मेळिल्लो आसा. आमकां ज्या इजी वेज जे आसात, जितल्या बेगीत जाता त्या हातून आमकां जे कायद्यान बसता ते कायद्यान तुमी आमकां कायदो पास करून हे जे लोकल्स आसा, हो फक्त शेकवाल्याचो ओन्ली शेकवाले ना, हांगा नुस्तेकार आसतलो, भाजीवाले आसतलो, दुकानवाले आसतले, कपडेकार आसतले, सगळे आसतले, हार्डवेअर आसा, कितले लोक आसा जे कोण पेट्रोल कोण आनी आडसरां विकून सुद्दां पोट भरपी आमचे लोक आसा. ह्या सगळ्या लोकांचेर हो इफेक्ट जातलो. आज हांगा फक्त सादारण 2000 लोक एकठांय जाल्ले आसा. आमी अजून तितल्या लोकांक उलो मारना सगळे कडेन. जर गरज पडली जाल्यार सगळे काणकोणकार रस्त्यार देंवतले, काणकोण बंद जातले, गोंयभर हो आवाज पावतलो.
इतली आमी शाश्वती तुमकां दिवपाक सोदता म्हणून सरकारा कडेन मागता आमकां जाता तितल्या बेगींतल्या बेगी आमचे जे इश्यूज जे आसा आमकां जाग्यार घालून दिवचे. हायकोर्टाच्या निर्णयाक मान्यता दिली आनी म्हाका दिसता पयले फावटीक आख्ख्या गोंया भितर एक हिस्ट्री आसतली. अवघ्या 2 ते 3 पुलीस डिपार्टमेंटाचे कॉन्स्टेबल्स घेवन इतली मोठी 67 अस्थापना सील केली गेली. हाजे वयल्यान आमी एकूच मेसेज दितात, आमी ज्युडिशरीच्या अगेन्स्ट नात, आमी सरकाराच्या अगेन्स्ट नात. आमच्या ज्या पोटार ज्या मनशांनी पांय दिला आमी तांच्या अगेन्स्ट आसात आनी हो लढो आमचो तांच्या अगेन्स्ट चालूच उरतलो. आज आमी पिसफूल प्रोटेस्ट केला. सो हाजेर तेणी म्हाका दिसता बोध घेवचो, ना जाल्यार आमकां वेगळे पद्दतीने प्रोटेस्ट करपाक येता तोय आमकां करचो पडटलो. हांव मागतां आगोंद पंचायत जी आसा आनी आगोंदचो जो टुरिजम बेल्ट आसा हाजेर सगळ्यांचो दोळो आसा. कारण आख्ख्या वर्ल्डाचेर एक बरी शांतता प्रिय असो बीच, एशिये भितर नंबर 1 बीच म्हणून खूबदां आमकां नामणी मेळिल्ली आसा. अशा बिचाचेर ह्या दिल्लीकारांचो दोळो आसा. सो ताका लागून सरकारान आमकां ह्या दिल्लीकारांक हांगच्यान धांवडावन घालपाक ज्या लिगल बाजू ज्यो मांडून आमकां जे पळय कितें लिगली आमकां जे धंदो करपाक मेळटा तो करपाक दिवचो. आगोंद बिचाचे एक हिस्ट्री आसा. म्हाका दिसता 25 डिसेंबर म्हणजे क्रिसमस जो वेकेशन आसता त्या टायमाचेर आमी पळयलां आसतलें गोंयांत न्हू सगळे इंडियेभर की मोठी मोठी पार्टी जातात, रातभर म्युजीक वाजता. पूण आगोंद म्हणटा एकमेव बीच आसतलो त्या बिचाचेर क्लासिकल नृत्य जातात, त्या बिचाचेर फुगडी घालतात, त्या बिचाचेर आमी हें करतात, आमचे दिवली नृत्य करतात. आमचे म्हाका दिसता मुद्दम नांव घेता मधू कॉटेजीस, तेमी सादारण 15-20 वर्सां पयलीं परंपरा घातली ती तशीच चालू आसा. आगोंद बिचाचेर सादारण 10 जाले की अशें दिसता की आगोंद बीच हो बंद काय म्हणून. 10 नंतर कसली एक्टिविटी जायना. आज पर्यंत सावंडाक लागून कसले एक कंप्लेन सुद्दां आगोंद बिचाचेर आसपाना. ना जाल्यार तुमी रिकॉर्ड काडून पळोवचो. अशा एक शांतता प्रिय आनी एक बरे वातावरणाक आमी हो धंदो करतात. ह्या धंद्याचेर आमच्या ज्या मनशांनी पांय दिला तांकां आमी सोडचे ना. आमी तांकां सोडटले, आमी तांकां सोडटले. आमी सगळे एकवटान जर रावली जायत आमी हें सगळें शक्य आसा आमकां हें करपाक. आज ह्या आमच्या पिसफूल प्रोटेस्टाक आमचे काणकोणचे आमदार तशेंच गोंय विधानसभेचे सभापती हांकांय आमी निवेदन दिल्लें आनी ताणें आमकां सांगलें आपूण आसतलो. पूण काही कारणां लागून ताणें आमकां एक मेसेज पास केला. आज विधानसभा सुरू जाला आनी सभापती असल्या कारणान तो आज आमच्या मदीं ना. पूण ताणें आमकां सांगलां आपूण ज्या ज्या वेळार काणकोणकारां खातीर सदांच आगोंदकारां खातीर आपूण सदांच आसतलो. तुमकां जो लिगल सपोर्ट जो सरकाराचो सपोर्ट जाय हो आपूण दितलो आनी आपूण सदां तुमचे फाटल्यान आसतलो. सो आज आमचे बरोबर ह्या प्रोटेस्टाक आमकां तेंको दिवपा खातीर आदले आमदार विजय पैखोत हे आयिल्ले आसात. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा, कारण तेमी मुद्दाम येवन आपलो सपोर्ट आमकां दाखयलो. आयज ही लढाई आसा ती काणकोणकार वर्सीस दिल्लीकार. आणि जेन्ना जेन्ना काणकोणकार उठता तेन्ना सगळ्यांची फुटता, बरोबर. दिल्लीकारां मात चड फुटल्या. लोकशाही मानपी लोक जेन्ना ह्या हॉटेलाचो विशय आसलो तो जमनीचो विशय आसलो भावना. जमनीचो 40 वर्सां फाटीं जमीन जी आसली ती एक हॉटेलान घेतली. घेताना कायदेशीर सेल डीड जाली ना म्हणून ते म्युटेशन पॅटिशन जालेच ना हांगा. तो विशय तसोच आसलो. अचानक अल्केमिस्ट म्हणटाणे जमीन कितें तरी कोर्टांतल्यान कितें तरी बँके ऑक्शन जाल्यान घेतली. बँकेन जाल्यार सगळे विशय चलतालो. म्हाका ती सुरेश बाबान सांगला चलतालो. ते चलता तांकां कळोवन आयलें की हे कायदेशीर आमच्यान ही जमीन घेवपाक ना. मागीर आमच्या स्टेक होल्डर जे बिझनेस करताले तांचे कडेन गेले. आमी सांगलें तुमी नांवार करियात मागीर कितें तें उलोवया. हें सगळें चलतनाच एक टर्टल नेस्टिंगाचो कासवाचो एक टूल यूज केलो. हांव त्या वर्माक जाणें केस घातला ताका सांगपाक सोदता, खास करून त्या गुप्ता अल्केमिस्टाक सांगपाक सोदता. गोंयचो इतिहास आसा. आमचे स्वर्गेस्त आमदार संजय बांदेकरान माजी मंत्री संजय बांदेकर हाणें कासयची पुजा करून ती दर्याक सोडली. हो आमचो संस्कार. फाटली कितलेशेच वर्सां आगोंदेचे लोक त्या कासयचे प्रोटेक्ट करता. तुमी आमकां सांगपाची गरज ना. जर तुमकां दिसता आमी खंय तरी एनवायरमेंट पाड करतात जाल्यार तुमी पयली दिल्ली पळयात. यमुना न्हंय जी आसा ती पॉल्यूट जाल्ली आहा, ताजेर केस घालात. थंय तुमचे एनवायरमेंट सारके करात मागीर हांगा येयात. केवळ एनवायरमेंटाच्या नांवान केवळ टर्टल नेस्टिंगाच्या नांवान
तुम्ही जर टूल म्हणून यूज करताले आमी वोगी रावचे नात. एखाद्या माजराच्या शेपडेर पांय दिल्यार माजर खावपाक येता, तुम्ही जर आमच्या पोटार पांय दिला आमी वोगी रावपाचे? आमी खास मारतले, कारण त्या वेळेर आमी रगत आणि आमचे घाम दिला. फाटली कितलेशेच वर्सां हे लोक काम करतात थंय, कितले जाण पोट भरतात. त्या बायलाचो भितरल्याचो तो विशय वेगळो, पूण पोट भरतात भावानो. आणि अचानक तुम्ही येतात केस घालतात. आम्ही मान्य केले, केस घालात, हरकत ना. कोर्टात आम्ही न्याय मागतले, आम्ही सगळे लायसन्स काढले, आम्ही सगळे परमिशन घेतली. हे आसतना सुद्धा लोकांच्या घराक सील मारप इतले पर्यंत तुमची मजल, आणि आमी वगैरे रावपाचे? कोण तुम्ही दिल्लीकार? आम्ही हेच दिल्ली वचून केलं जाल्यार तुमी वगैरे रावतले? म्हणटगे आयज वेळ आयलो भावानो, आयज आमकां फाल्यां तुमकां जातलें. म्हणून आम्ही काणकोणकारां उलो मारलो. खास करून पंकजान लीड घेतली, ताचे खातीर हांव अभिनंदन करता. व्यक्तिगत मतभेद कितें आसूं भावानो, काणकोणकार म्हणून आमी एक आयले. ही काळाची गरज आसा. आमी लोकशाही मानपी, आमी कायद्याक मानतात, चलू दी लढाई सगळी, हरकत ना. पूण तुम्ही वारंवार आमी अनऑथोरायज आणि कितें कितें म्हणून आमचेर नाकाल्लेले आरोप करतात. आणि तुम्ही 24 तास दितात. एखादो फॉरेनर भाव येता, आपले हाजे पैसे वाचोवन तो येता, आणि अचानक आम्ही खंयच्या तोंडान सांगप तेका आज आमी बंद जावपाचें, तुमी वचत म्हणून? ही आमची संस्कृती. आमचे सरकार लाखांनी पैसे मोडटा टुरिस्टां येवपा खातीर, आणि हे कोर्टाच्या एक निर्णया खातीर आमी पांय तोडून सांगता तुमी वचत म्हणून. हे कितें? मागीर अतिथी देवो भाव म्हणटा हाचो अर्थ कितें? अतिथी देवो भाव हाचो अर्थ म्हाका सांगचो. म्हणून अल केमिस्टाच्या विरुद्ध आमी एक आंदोलन करया, मुखमोर्चा करया आणि लोकां मेरेन या, कारण खुबशा लोकांक खबर ना. म्हणून सांगपा खातीर आमी तुमचे कडेन आयलात, तुमचो आधार मागपा खातीर आयलात. म्हणून आमी निवेदन दिलां. ह्या निवेदना भितर आमी सगळे गजाली सांगलात, कशा पद्दतीन फाटल्या 6 म्हयने आमकां त्रास करताले ते. उदेश आसतलो, उदेशा भितर रातची 4 काय 3 फोन करता, अरे कितें जावपाचें, न्हीदपण ना, आपली इतली लोन काडला. एक उदेशाची जी गजाल न्ही, कितल्याशा लोकांनी लोन काडले आसतले, बायलांनी आपले वस्तू घाण दवरले आसतल्यो. मागीर ह्या सगळ्याक जबाबदार कोण? हो हेल्थ केमिस्ट. आणि एकामेक रावपाचें कित्याक म्हण? जमीन आमच्या पुर्वजांची, न्हय तुमच्या बापायची. म्हणून हांगा स्लोगन हांव पळय, त्या पुर्वजांची आमच्यो जमनी त्यो कायद्यान तुम्ही करून यात, हरकत ना. आम्ही भायर सरतात. कायदे नासतना तुमच्या नावार जावपाक शकना, म्हणून केवळ टळटळ नेस्टिंगाच्या नांवान जर तुम्ही ते करतले आम्ही सहन करून घेवचे नात. वारंवार कोण तरी दिल्लीवाले येता, आमचेर अन्याय करता. हे कितें? आमी खबर घेवप दर वेळार. म्हणून आमी ठरयलें, सुराज आसा, धर्मेश आसा, सगळे असोसिएशन ठरयलें की आमी लोकां मेरेन या, आमी लोकां कडेन न्याय मागया. सरकारान आमकां वारंवार सपोर्ट केला. मुख्यमंत्र्या कडेन आमची टीम गेली, मुख्यमंत्र्यांनी सपोर्ट केलो. सभापती महोदय ताणें आमकां आधार दिलो. पूण कायद्याच्या दृश्टीन आमी लढपाक तयार आसात भावानो.